माझे नाव गोविंद शिरोडकर, चिमला तळ्यार जिल्हे एक आसा त्याच्या वेटलँडाचो चेअरमॅन आणि त्याचबरोबर बायोडायवर्सिटी आसा त्याचोय चेअरमॅन. आयज आनीक एक व्हडली घटना जी आसा त्या तळ्यार युनिटी मॉलाच्या बाबतीन घडली. ती अशी की हांव सकाळपासून आमचे व्हीडीसीची एक ट्रेनिंग असली नेवरा, ती कंप्लीट करून गेले 3 दीस जाले. आमचो सरपंच जो आसा गांवचो, थंय जे कितें घडामोडी घडटा तेका ब्रीफ करतलो म्हटल्यार तो आमचे फोन घेना, काय ना. म्हणून आमी काडून हांव येना, मागीर आमचो संजय हे आमी सगळे काडून पंचायतीन तेका मेळपा खातीर म्हणून गेले. पळय जाल्यार तो पंचायतीन थंय ना. इतक्यांक आमकां फोन आयलो आमच्या भुरग्याचो. तो असो कितें तर म्हणपाक लागले, वयर तळ्यार म्हणपाक लागलो जेसीबीचो जो आवाज आसा शेवाळ्याचो, ते फातर फोडल्या सारको मला आवाज आयकूंक येता म्हणपाक लागलो. तेन्ना येवन कितें आसा तें तुमी पळया. आमी काडली आनी हांगासर आयली, तळ्यार आयली. तळ्यार पळय जाल्यार गेट बंद केल्ली आसा. थंय 4-5 गाडयो आसा. एक गुजराताच्या नंबराची आसा रजिस्ट्रेशन, मागीर दुसरे आसा त्यो गोंयच्यो आसा. आनी सकयल ज्या जाग्यार आमी हे घेतलेले, आमचे फाटी मिटींग घेतलेली, थंयसर पळय जाल्यार जेसीबी घालून थंय एक्स्कावेशन करता. आनी जवळ म्हाका दिसता एक 6x4 मिटराचे हेचेर तेंच्यांनी थंय खणलेलें आसा. हांव खरें सांगता, ते पळोवन थंयचो एक हांव बारीकसो फातर उखल्लो आनी त्या जेसीबी कडेन गेलो हांव. आनी त्या जेसीबी वाल्याक सांगलें हांवें, जर तर तूं हें म्हटल्यार स्टॉप जर करिना आसत जाल्यार तुज्या हांव मारून म्हटल्यार फोडटलो पळय. तरी आयकना. हांवें म्हणलें, तुज्या हांगासर कोण आसा तें सांग, कोणाचें परमिशन घेवन तूं हें सगळें हांगासर एक्स्कावेशन करता. तर त्या बरोबर तेणें सांगलें, हांगासर जीटीडीसीचो आमचो साहेब आसा म्हणून. तेणी जेसीबी बंद केली आनी थंय तेका विचारलें आमी, जो ऑफिसर आसलो जीटीडीसीचो, बाबा हेंकां म्हटलें हें सगळें करपाक म्हटलें तुमकां परमिशन आसा रे, कन्स्ट्रक्शनाचें परमिशन आसा? तर ना म्हणपाक लागलो. मागीर हे कितें करताय? तर म्हणपाक लागलो, आमचें परमिशन आसा. तुमचें म्हणजे कोणाचें? जीटीडीसीचें. तुमकां अजून परमिशन मेळ्ळा काय म्हटलें हें सगळें करपाक? गडबडलो. त्या बरोबर हांवें जो आसा पुलिशेक फोन लायलो आनी पुलिशेक सांगलें हांवें, तुमी जाता तितके बेगीन म्हटल्यार हांगासर येतले म्हटल्यार स्पॉटाचेर. आनी हेजें कितें चल्लां काय न्हू तें तुमी पळया म्हटलें. आमी हांकां म्हटलें अशें सोडपाक ना म्हटलें. इतक्यान हो फोन केल्या उपरांत विचारलें, अरे बाबा तुवें म्हटलें हांगासर म्हटलें हें जें तें काम करता तेंकां, ते म्हटलें काम चालू आसा मरे हांगासर. जेसीबी घालून म्हटल्यार ते सगळे हांगासर काम करता म्हटलें. तेंच्यांनी घेट घातला म्हटलें. तुका 3 दीस जाले म्हटल्यार हांव ट्राय करता म्हटलें, तूं म्हाजो फोन उचलिना म्हटलें. चल्लां कितें तुजें? अरे जर ते तुजी जर ऑर्डर जी आसा स्टॉप ऑर्डर ती जर ओबे जर करिना, तुझ्या कर्तव्याने काय म्हटलें हांगासर येवन ते
पळोवपाचे सायडीर तूं येता काय ना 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 येता गडबडलो तूं येता काय येना आपूण पुलिशेक फोन करता म्हणपा लागलो पुलिशेक फोन बी करता ते नाका म्हटलें हांवें पुलिशेक फोन केला तूं हांगा यो ना आपल्याक मेळचेना येवपाक मेळचेना म्हणलो कितें म्हटलें तूं आउट ऑफ स्टेशन आसा सांग ना म्हणपा लागलो आसा पूण आपल्याक येवपाक मेळचेना बरें आसा म्हटलें आतां म्हटलें आमी पुलिशेक आपयल्लें आसा पुलिशेन वता आमी आयलो ते एक PSI आयलो बाकीचे आयले पुलीस आनी जे कोण ते काम करताले GTDC जो कोण आसलो तेंचो ऑफिसर तेका आनी एका घेवन जिपीन घेवन हांगासर आयले आमी आयल्या नंतर आमी हांगा PIक मेळ्ळे PI पेपर विचारपाक लागलो हे सांगता आमकां परमिशन आसा म्हणून ओके म्हटलें दाखय म्हटलें कोणाचें परमिशन आसा शेवटचें म्हटल्यार परमिशन जें आसा तें कन्स्ट्रक्शनाचें कोणी दिवपाचें आसता पंचायतीन दिवपाचें आसता म्हटल्यार पंचायतीचें परमिशन आसा ना म्हणून हांवें साहेबाक सांगलें जर तर पंचायतीचें परमिशन जर ना जाल्यार म्हटलें हो काम कशें करूंक शकता मागीर ताका काडले आनी हांवें आमचे वेटलँडाचे रुल्स एंड रेग्युलेशन आसा आनी कितें करूंक शकता आनी कितें करूंक शकना हांगासर ती आसा नोटिफिकेशन काडून हांवें साहेबाक दाखयलें तितून स्पश्ट म्हटलेलें आसा की ह्या जाग्याचेर आसा तें कन्स्ट्रक्शन करूंक शकना त्याच बरोबर हांगासर कितें एक्सकवेशनूय करूंक शकना डिगींग करूंक शकना माती काडूंक शकना फातर काडूंक शकना हें ताका दाखयलें हांवें मागीर तेंच्यांनी म्हाका विचारलें तूं कोण काय म्हणून हांगासर तुजी वळख दाखय म्हणून ताका आमची जी वेटलँडाची जी बॉडी जी आमची आसा नोटिफाय जाल्ली आसा गॅझेटाचेर ती ताका काडून दाखयली तेन्ना तो सॅटिस्फाय जालो आनी सांगपाक लागलो तर म्हणपाक लागलो जर तर कंप्लेन कोणी दिल्ली आसा सरपंचान जर दिल्ली आसा जाल्यार सरपंचान ते करपाक जाय आसली म्हणपाक हांगासर येवन म्हणजे कसो आय डोंट नो तो खंयच्या हितून हें करता तो कळ्ळें न्ही हांवें म्हटलें आय एम द कंप्लेनंट म्हटलें आय एम द एग्रीव्ड पर्सन म्हटलें म्हणून हांवें म्हणलें पंचायतीक हें दिल्लें आतां पंचायत जर रिएक्ट जर जायना हांव म्हणलें आतां तुजे कडेन येयल्लो आसा हांगासर ताणें कितें मागीर तेंचे पेपर आसा ते सगळे चॅक केले सगळे पळयले तर म्हटलें म्हाका एक सांग हेंच्यांनी आतां जें म्हटलें सगळें फेन्सिंग केलां आसा आनी हें केल्लें आसा हांगासर जागा कोणी दिली हांकां आयज वेटलँडाचो आमचो जो हें आसा मेंबर सेक्रेटरी प्रदीप सरमुकादम सर डॉक्टर प्रदीप सरमुकादम हेचो आज हें आसा स्पश्टीकरण आसा हेजेर पेपराचेर हें दिल्लें आसा तेणी तें अशें की आमी आसा न्हू वेटलँडान हांकां ऑथॉरिटी दिवंक ना हें करपाची जी कितें जाल्लें आसा तें दुसरे बॉडीन कितें तरी केल्लें आसा तेणी एक बॉडीचें नांव दिल्लें आसा सो सांगपाचें कशें आसा जर तर वेटलँडान कित्याक आमचो माननीय आमचो हो जो आसा टुरिजम मिनिस्टर रोहन खंवटो सांगता आमचे कडेन वेटलँडाचें आसा हें आसा तें आसा सगळें उलयता तो तर म्हाका अशें म्हणपाचें आसा हांवें PIक सगळे आमचे जे डॉक्युमेंट आसा आनी ताका इतकेंच सांगलें हांवें तर काल पर्यंत ते सांगताले तो आतां म्हाका सांगपाक लागलो तर म्हणपालो आतां एज अ हें म्हणून चेअरमॅन म्हणून म्हणपालो तूं ते भितर सरूंक शकता म्हणलो बाकीचे सरूंक शकना म्हणपाक लागलो कळ्ळें न्ही आमी कित्याक काय म्हटलें कारण जी जागा जी आसा फक्त आमचे मॅनेजमेंटा पुरती ना म्हटलें ती वेटलँड जे डिक्लेअर जाल्ले आसा ते कोणा खातीर आनी BMCचे जे सगळे आमचो हे जाल्लो आसा तो कोणा खातीर चिमला गांवा खातीर म्हटलें चिमला गांवचो कोणूय थंय म्हटलें भितर सरूंक शकता म्हटलें इट वूड बी नॉट अनऑथरायज म्हटलें तुमी आमचे हक्क आहा ते काडून घेवपाक शकना अशें हांवें ताका स्पश्टपणान सांगलेलें आसा फाल्यां म्हटलें जर तर हेंच्यांनी काय कितें मस्ती जर केली जर जायत तूं म्हटलें कोणाक जबाबदार धरतलो एज अ चेअरमॅन म्हणून गोविंद शिरोळ म्हाका काय पडलेलें ना म्हूण सांगलां तांकां हांवें पूण फाल्यां सकाळीं तांकां सांग म्हटलें आतां जो पर्यंत पंचायतीचें तुमकां कन्स्ट्रक्शन लायसन मेळना तो पर्यंत हांगासर आतां हेज्यान फुडें काम जावपाक जायना आनी काम जर जालें जर जायत जाल्यार आमचो कांय गुन्यांव करपाचो ना तुमी लॉ एंड ऑर्डरचे सगळे उलयतले
कळ्ळें न्ही, पूण म्हाज्या हाता भायरचें आसतलें म्हणून हें आमी कितें केल्लें आसा तांकां स्पश्ट केल्लें आसा, सामकें स्पश्ट केल्लें आसा. सो आतां हेजेर ते एग्री जाल्ले आसा. पूण म्हाका आतां अजून आमच्या सरपंचाक अशें सांगूशें दिसता की बाबा बेश्टो तूं आमच्या दोळ्यांक उदक लावनाका, उदक लावनाका, एब्सकॉन्डिंग जावनाका ह्या मॅटरा खातीर. खंय खूब वायट दिसता, वायट दिसता. कित्याक हांव तुमकां सतत जेन्ना जेन्ना आमची प्रेस जाली तेन्ना तुमकां सतत सांगत आसलेलो की सरपंच आनी आमची सगळी पंचायत बॉडी आमच्या बरोबर आसा म्हणून. सो तो म्हाका आतां सांगता आपूण जे एक्शन आसा परवा 16 तारीख मगो ती 16 तारीख आसा ती पोर्ट नायटली मिटींग आसा आनी कितें आसा कळ्ळें न्हय, थंयसर आमी डिसिजन घेतले हें म्हटलें. म्हणजे परतून तुमकां हें करता what to be carry regarding this unity mall is this, that we have already told PI एका सांग म्हणलें टुरिजमाचो जो ऑफिसर जो आसा काय न्हू, फाल्यां जो पर्यंत तुमकां ऑर्डर मेळना, कंस्ट्रक्शन ऑर्डर जे मेळना, लायसन मेळना, तो पर्यंत जर थंय काम करपाक जायना. जागेचो प्रश्न आयलो, जागेचो हे प्रश्न आमकां तेणी विचारले, PI विचारले. हांवें म्हणलें म्हाका एक सांग म्हटलें, जर तर आमकांच म्हटलें हांगासर जागेचें म्हणजे वेटलँडाकूच जर म्हणल्यार डिमार्फिकेशन ना, हां हो खंयचो न्याय, खंयचो न्याय? आं तुमी खंयच्या अर्थान कोणी ताका विचारलें हांवें, कोणी तुमकां डिमार्केशन करून दिलें तुमची जागा युनिटी मॉलाची म्हणून? ते जर सांगता वेटलँडाचो सांगता, तो सांगता आपणी काय दिवंक ना म्हणून, बरोबर? मागीर कोणी दिलें? आसा कितें बाबा डिमार्केशन म्हणजे आमच्या बाबा नॉर्थाक अमको आसा, सावथाक अमको आसा, जेन्ना आमी कितें हें करता प्लॅन तयार करता तेन्ना, बरोबर काय न्हू? जे डिस्क्रिप्शन तशें आसता न्हय, आसा तशें काय ना, तेंच्यांनी डॉक्युमेंट जे कितें हें केल्लें आसा तेतून काय ना. मागीर इतकें आसून हय तेणी जी हें प्रोड्यूस केल्या प्रोजेक्ट फायल मेळ्ळ्या तुमचे कडेन? ना, आमी आरटीएच्या अंडर मागला ती मेळटली, कोणाची तेंची मेळटली. पण एकूच आसा, तेणी फक्त 2 जे आसा काय न्हू टेक्निकल जे ताका हें दिलां, क्लियरन्स दिल्लें आसा आनी एनवायरमेंटल क्लियरन्स, हे दोनूय तांकां आसा न्हू. हय, ओनरशीप डॉक्युमेंट कितें दिलेलें? ओनरशीप कांयच ना, ओनरशीप कांयच ना डॉक्युमेंट. डॉक्युमेंट नासतना पास करूंक दॅट इज वॉट आमी म्हणटा कितें आसा, ओनरशीप कितें आसा, कांय ना न्ही डॉक्युमेंट. गव्हर्मेंटची प्रॉपर्टी ते उलयतात तशें न्ही, गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी पासून आलं पण हें जावपाक जाय न्हू. कळ्ळें आसा बाबा, हें जर आसा न्हू, समजा कितें करता सांग पळया, ट्रान्सफर करता, हें करता, तो डॉक्युमेंट तेंच्यांनी लावपाक जाय न्ही, थंय लावपाक जाय न्हू. बिकॉज इट्स अ बुक एंट्री, म्हाका खबर आसा. बिकॉज बिंग आय वॉज हें गव्हर्मेंट ऑफिसर, कळ्ळें न्ही, म्हाका खबर आसा. जेन्ना आमी जागा हें करताली ती बाबा आतां समज आयटीच्या नांवार आसली ती दुसऱ्याच्या, इट इज जस्ट अ बुक एंट्री, बुक एंट्री. पूण ते तरी कितें डॉक्युमेंट दाखोवपाक जाय तेंच्यांनी, कांय दाखयना ते, कांयच दाखयना. आनी कशें आसा, कसलेच तरेचो हें करिनासतना म्हण हांव म्हणटा न्ही, बाबा सीएमाक इतक्यान सांगता बाबा तांकां, बाबा तुज्या मनशांक बाबा शिकय मरे तें, कळ्ळें न्ही, शिकय कितें? तुमी लेजिस्लेटर न्हू, तुमी कायदे कानून करपी, तुमी अशें हें परमिशन नासतना हें सगळें आपल्या हातान तो हें घेवन, कळ्ळें न्ही, ही झुंडशाही कित्या खातीर करता? झुंडशाही कित्या खातीर करता तुमी? वेट फॉर द परमिशन न्हू. तर तुमी म्हणटा जो पळय तेणी वर्च्युअल फावंडेशन स्टोन घालो ती घाई करून घालो, प्रोसिजर फॉलो करनासतना, हें म्हणपाचें हांव. सिद्ध जालें न्ही तें, आं कित्याक ते केलें तेंच्यांनी दाखोवपाक, दिखावा. PI म्हाका म्हणटा तो प्रायम मिनिस्टराचो जर प्रोजेक्ट जर आसा तो तयार येयलो काय म्हटलें, हांवें सांगला PIक, तो येयलो तयार दाखोवपाक, हट्ट धरलो कोणी, PM मोदीन हट्ट धरलो की तो हांगासरूच प्रोजेक्ट जाय म्हणून, ना न्ही. तशें जर ना जाल्यार हो बाब रोहन खंवट्याचो हट्ट कित्या खातीर? तेणी काय हट्ट धरूंक ना न्हू, म्हणून म्हणटा हांव आयज आव्हान करता, आमचो जो सरपंच जो आसा, शेवटची आमची जी हें आसा, कित्याक तो BJPचो हांगासरलो हें आसा, ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा, सरपंच आसा आमचो,
आज ताका आव्हान करता हांव की सीएमा कडेन तूं अपॉइंटमेंट घे आमचे कडेन डायलॉग कर, पण आमची भूमिका इतकीच आसतली की प्लीज हात जोडून हो जो हांगासरलो जो आमचो प्रोजेक्ट जो आसा तुमी स्क्रॅप करा म्हणून. त्याच्या शिवाय आनीक दुसरें हेका सोल्युशन कांयच ना. कळ्ळें न्ही? दुसरें सोल्युशन कांयच ना. कित्या खातीर? कित्या खातीर? इतक्याच खातीर की जे तरेन आतां तेजो जो डेव्हलपमेंट चल्लेलो आसा आमच्या सरपंचाचो, तितून कळटा तो खंय तरी फसला जर आसा ह्या हितूनच्यान तुका मार्ग काडपा खातीर घे उलय सीएमा कडेन उलय. आनी कितें आहा ते हितून जर सोल्युशन हें आसा, कळ्ळें न्हू, अपॉइंटमेंट घे, आमी आमच्यो ज्यो कितें हें आसा त्या तुमचे कडेन मांडटा. कशें दिसता तुमकां? नाजाल्यार आनी तें कांय ना. मागीर फाल्यां सकाळीं तेणी म्हटलेलें न्हू आमी जे कोण स्टेक होल्डर आसा तांकां हें करतले म्हणून, कितें करतले म्हणून सांग, कॉन्फिडन्सांत घेतले. आयज आमी तुमकां ऑफर दिता, तुमी काय येवंक ना न्ही आमचे कडेन? येवंक ना तुमी आमचे कडेन? केन्ना येतले तें बांदून जाल्या उपरांत हेचें उत्तर दिया आमकां. आनी हांवें ताका सांगलां, कोणाक PIक सांगलां, पळय म्हटलें आयज म्हटलें परतून म्हाका सांगचें पडटा, फक्त आमच्या खातीर म्हणलें तुमकां आतां कितें करचें पडटलें फुडें लॉ एंड ऑर्डरचो म्हटलें प्रश्न येतलो म्हटलें. हेचेर म्हणलें तुमी तयार राव म्हटलें. म्हाका इतकें खबर आसा कितेंय जालें कोणी जर गेलें तूं आमकां अरेस्ट करतलो म्हणून, कर आमी रेडी आसा म्हणून सांगलें. कळ्ळें? पूण हें जें कितें चल्लां अनकॉन्स्टिट्युशनल, कळ्ळें न्ही, आनी सगळी हें जी दादागिरी कितें चल्ला काय न्हू ही बंद करा. आनी जो पर्यंत ते हेचें लायसन घेना कंस्ट्रक्शन, आनी दुसरें तुमकां सांगता हांव आतांच स्पश्ट करता की आमी कोर्टान वयतले. कोर्टाची बाब, कारण हो जो हें आसा एपिसोड जो आसा पळय काय न्हू तो हांगासर आमकां करपाकूच जाय. फाल्यां सगळं कोर्ट विचारतलो न्हू तुमी त्या ऑथॉरिटी कडेन गेल्ले काय म्हणून. सो वी वेंट टू द एवरी ऑथॉरिटी. सो सगळ्यांक देव बरें करूं. आनी ही कंप्लेन आयची आयची कंप्लेन तुम्ही आता ही कंप्लेन कोणाक केल्या? एका केल्या? PIक दिल्ली न्हू. तितून कितें मेन्शन केलां? तितून आमी तेच सांगलां थंय कितें कितें घडलां पळय काय डिस्ट्रक्शन कितें जालां तेजेर एक्शन घेवची म्हणून सांगितलें. पूण जेन्ना तेणी आतां हें केलां पळय काय न्हू कितें जालां की फुडें आमी हें करचें ना म्हणून तेणी पळय तें दिलां, एश्युरन्स दिला हय तेणी. कळ्ळें न्ही? आपल्या हेजे कडेन आनी समज तर जालें फुडलो हें आसा कितें तें, कळ्ळें न्ही, आमी आमच्या हेजेर हें करता. कोण आतां ते पळया न्ही कितें घेता ते. कंप्लेन लॉन्च केला आमी, कोर्टान जातलें, बेगीन जातलें आतां, हय दिवाळीच्या पयलीं करचेंच पडटलें आमकां. कळ्ळें न्ही? दिवाळीच्या पयलीं आमकां वचचेंच पडटलें. ओके ना तुवें आयज जेन्ना पळय तें इन्सिडेंट जालो तुवें भितर आसलेलें तर कितें जालें एक्झॅक्टली कितें जालें? एक्चुअली हांव आनी गोविंद संजय आमी सगळीं नेवरा आसलेली जिपाटाचे मिटींग फ्रॉम 9 to 4. वी रिसिव्ड अ कॉल सेइंग दॅट थिंगा कितें काम चालू आहा, मिशिनाचो आवाज येता. So we hurriedly came and we went to the panchayat to meet the sarpanch. But unfortunately the sarpanch was not there, but the Jipad people had come there and we saw them over there. तर आमचे एक मनात एक हें जालें, अरे हेवूय हिंगा आसा पंचायतीन जाल्यार हिंगा खऱ्यांनीच कितें तरी जालां म्हणून वी रश टू द साइड. नॉट जिपाड पीपल, sorry, yeah. So we went there to the side and the doors were closed, and through the gap I had taken some pictures where some cars were inside. So after that Govind sir said let's go and see what is going on, because the machine was heavily excavating the things over there. So when he went alone inside first, he called us, come, this has become too much, and we ran inside and I was live on the video, and to see that it was totally destruction of the aquifers.
गोंयकारांनो जोरी तर हे एक्युफायर्स हे मशिनरी घालून इतले डीप तर हे खडपां फोडटा जाल्यार ती हेजी परिस्थिती कितें जातली ते तुमी चिंतात. तर हांव मागता जेन्ना आमचो सर मुकदम सर सांगता की आपणेन दिवंक ना तो वेटलँड ऑथॉरिटीचो हेड जोरी तर तेणे दिवंक ना जाल्यार ही सीट दाखयता ती खंयची ती रेक्टिफाय करची पडटली कोणेन दिली ती. बिकॉज नो एवरी वन इज सेइंग अरे तुमकां डिमार्केशन करिनासतना बफर झोन तुमचे डिमार्क जायनासतना इन्फ्लुएन्स झोन डिमार्क जायनासतना हे प्रोजेक्ट हिंगा येयले कशे खंयचे एरियान हे पयले वेटलँडाचे ऑथॉरिटी नोटिफाईड वेटलँड इट इज आनी ही तो कस्टडियन आसा आनी ताकाच तुमी ट्रेसपासिंगाचेर घालता. आमी विलेजर्स आनी आमचे ट्रेसपासिंग केस घालप म्हणल्यार हे फकाणा जाता ते जावं तुमी ट्रेसपासिंग केस घाला नाल्यार FIR करा. आमी भितर वचपाक देखून तयार आसा आनी हांव आव्हान करता सगळ्यांक जरी तर हे कंटिन्यू 16तार जे फोर्टनायट मिटिंगाक जरी तर हो निकाल सारको जायना we will go on a high protest, I will go on a hunger strike and I will see that this work is being done. It is for the village, this revenue is for the villagers. This is an asset for all the villagers. First for the people of Chimbal and then after for the surrounding. Thank you. एकूच महत्वाचे आसा सांगपाचें की जेन्ना आमी पंचायतीन गेले थंयसर GTDCचो पै नांवाचो ऑफिसर सरपंचाक आमच्या मेळपाक येयल्लो सरपंचाक मेळपाक येयल्लो कित्या खातीर आपूण बोलो त्या कन्स्ट्रक्शनाच्या लायसना खातीर येयला म्हणपाक लागलो. म्हाजो फोन हांव फोन करता त्या वेळार म्हाजो फोन घेना तो पण तेजे कडेन उलोवपाक दुसरे कोणी पळय फोन लायल्लो तेका तो फोन घेतलो तेका एंटरटेन केलो त्या पयक GTDCच्या कोणी सरपंचान पूण म्हाजो फोन तेणी उचलूंक ना. हितूनच्यान आतां परवा तेणी तेका मेळपाक आपयलो आयकलां हांवें तें कळ्ळें न्ही की परवा तेका आपयला पळया सरपंच आमचो कितें करता तो कळ्ळें. एक सगळ्यांक कॉलीट करता आमचे पंच मेंबर्स आमच्या वांगडा आसा आनी आमकां कितले जाणां 11 जाणांतले कितले जाणां आतां 16 तारखेर आमकां कळटलें कित्याक वी हॅव पुट अ एप्लिकेशन टू द सिंग फॉर द फोर्टनायट मीटिंग दॅट वी वॉन्ट टू अटेंड एंड वी विल सी वॉट इज द ट्रूथ that how many punch members are with us and how many people are not with us because they all have said that we are all with you. So on this mark and on this statement I would like to say that if this punch members and the sarpanch are with us babano yo amcha barabar आणि तुमचे व्यक्त कितें आहा ते मिडिया फुडें करा. थँक्यू. प्रवीण तूं आतां एकलो पंच हांगासर दिसती पडला आनी ह्या आदी एका मिटिंगेक पासून 3 जाण पंच येयलेले तर तूं आतां सद्याक हांकां सपोर्ट करपाक गेला तर तूं कशें पळयता हें जेन्ना काम चलता तुमचे पंचायतीचें जें लायसन नासतना काम जाता. आतां सांगचें म्हणल्यार म्हाका कोणी तरी फोन केलो आमच्या गांवकारांनी आमच्या गांवांच्याक सगळ्यांक पुलिशेन येयलाय म्हणून हांव बेगीन धांवून येयलो कित्याक येयला तरी ते तरी पळोवया म्हणून. पळयत जाल्यार आमी PI कडेन बसले मागीर ते ट्युरिजमाचो तोवूय आसलेलो तेजे कडेन उलयले ताका सांगलें हांवें कितें जो पर्यंत तुका पंचायतीचें लायसन गावना तो पर्यंत तूं काम करूं नाका. ते लोकांक हॅरेसमेंट करप सारकें न्हू कित्याक आमचे सकयले लोक मागीर वयर येता कितें ते आनी तशेंच हांव गव्हर्मेंटाकूय सांगूंक सोदता की बाबा असलो प्रोजेक्ट जो आहा आमच्या गांवकारांक नाका न्हू तुमी जबरदस्ती हाडून थंय हें करूं नाका कळ्ळें तुका. कितें आहा गांवांत कितें बरें जाता तें आमी थंयसर आहा कळ्ळें तुका पूण गांवकारांक जर नाका आमकां नाका न्हू तो हाडूं नाका बऱ्या जाग्यार खंयसरूय व्हरा कोणाचेंच ऑब्जेक्शन ना दुसरे कडेन येयल्यार. तर आतां 16 तारीख तुमची फोर्टनायट मिटींग आसतली तर अदमास करुया कितें तुका कितें दिसता कितें जातलें तुमी तर ओपोज करतलेच हय आनी टोटल इकरांतले कितले जाण ओपोज करतले त्या खातीर हांवें आमच्या गांवकारांक म्हटलां तुमी फोर्टनायट मिटिंगेक येवन बसा थंय कळटलें तुमकां कोण तुमच्या वांगडा आहा कोण कोणा वांगडा आहा तें कळटलें थंय प्रूव जावनी न्हू कळ्ळें तुका. कित्याक तुका सांगता हांव आतां आमी जे पंच आहा ते कोणी हाडल्या निवडून कोणी हाडल्या गांवकारांनी हाडल्या न्हू म्हणजे ते तेंच्यांनी कोणा वांगडा रावपाक जाय गांवकारां वांगडा रावपाक जाय. आतां फोर्टनायट मिटींग आहा 16 तारीख तेन्ना गांवकारांकूय कळटलें कोण कोणा वांगडा आहा आनी कितें तें तेजेर प्रूव जावनी